तरी योग ऑर्डर दिया म्हणून ते आता आम्ही ऑर्डर देऊ शकना म्हणून ऑर्डर देऊ शकना आम्ही उठून करतली किती हांगा नाजाल्यार तुमकां भितर घालतले भितर घालतले घाला म्हटलें आमी कळना कित्याक आमी मेन म्हटल्यार कोणाच्या अगेन्स्ट आमी काय करूकच नाशिल्लो अशें आमकां दिसता. आमी हितून पॉलिटिकली कोणाकूच इनवॉल्व करूं नाशिल्लो. लास्ट इलेक्शनाच्या टायमार कोण ना कोण येतात न्ही सपोर्टाक, तशें एक्चुली तशें जाल्लें. पण आमी पर्सनली खंयच्याच पार्टीक सपोर्ट करूंक ना, पूण तरी हें सगळें जालां. आनी मेन म्हटल्यार आमच्या जी 7 जाणां टर्मिनेट केला थंय सगळे कडेन 5 कडेन बीजेपीचे कॅन्डिडेट येयल्या, 2 कडेन दुसरे आसा आनी खंयच काँग्रेस. आनी सपोज जर आमी सपोर्ट केला म्हणटा न्ही, आमी कसो तरी सपोर्ट केला तो प्रूव करून दाखोवचो. कारण आमी हांगासर खंयच हें करूंक ना, ना आमी कॅम्पेनिंगाक पळोवंक ना, कांय ना कांय ना, फक्त स्ट्रायक केल्लो ना आमी. आनी अशी कॅम्पेनिंगाक भोंवल्या वर्करांचे आमच्या कडेन व्हिडियोज आसा, कितलीशी फोटोज आसा जी ओपनली भोंवल्या. न्यू आमच्या हेजी आसा ती कोण ओल्ड युनियनाची पयलीची ती वर्कर आसा ती ओपनली भोंवताली. आनी आमी केन्ना कोणाच्या कॅम्पेनिंगाक पांय सुद्दां भायर दवरलो ना. आनी आमकां ज्या मनशांनी कोणाक कॅम्पेनिंगाक सपोर्टूच करूंक ना तांकां आमकां 7 जाणांक काडलें. आनी कॅम्पेनिंगाक गेल्ली ती सुशेगाद घरा कडेन बसून आसा. देवयानी तांचे हांव गोवा युनियन ऑफ अंगणवाडी वर्कर्स ह्या संघटनेचो अध्यक्ष. आयज आमी आमकां 7 जाणांक टर्मिनेट केल्ली. आमी जी युनियनाची ऑफीस बॅरर्स आसा ते आमी 26 तारखेच्यान स्ट्रायकाक मेच्या 26 तारखेच्यान स्ट्रायकाक बसलेली. आयज आमकां 22 दीस जाल्ले आसा. आमी डे नायट हांगासर बसून आसा. पण 5 दीस पयलीं आमचे जे चीफ सॅक्रेटरी आसा ते हांगासर येवन आमकां मेळून गेल्ले. आनी तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें की तुमी 14 तारखे उपरांत आपल्याक येवन मेळा आनी तुमकां आपूण जें कितें हॅल्प करूं शकता तें आपूण करता. काल वचून तांकां मेळून आयली जाल्यार तेंच्यांनी आमकां डायरेक्ट ब्लेम केलो की तुमकां काँग्रेस पार्टी स्पॉन्सर करता. मागीर तुमी हांगासर जर बसतली 2 दीस दिता तुमकां, तुमी जर हांगासर बसता जाल्यार तुमचे आपूण कांयच इशू फुडें व्हरचो ना. आनी डायरेक्ट पुलिसांक सांगतलो की तुमकां अरेस्ट करा. सो आमी आयच्यान हांगासर हंगर स्ट्रायकाक बस फूल हंगर स्ट्रायकाक सगळ्यांनी बसपाचें ठरयलां. जे फुडले कितें आमचे सॅक्रेटरीन इशू सांगल्या ते आमचे वायस प्रेसिडेंट आनी जनरल सॅक्रेटरी तुमकां एक्सप्लेन करता. आमकां तेंच्यांनी सांगलें न्ही 2 दिसान हांगा उठा म्हणून मागीर सांगपाक सोदता. न्याय हांगा वेळ आमचो चुकीचो गुन्हो आसा. कारण आमी आतां जी आमकां टर्मिनेट केल्ली वर्कर आसा आनी आमी न्याय मागपाक लागून हांगासर येयलेली आसा. आतां फक्त ही आमची स्वताची आजादी न्ही, ती आमच्या कडेन कोणूच काडून घेवपाक शकना. ती आजादी मेळपाक लागून आमकां न्याय मेळपाक लागून आमी आतां हांगा सगळीं येयलेली आसा. आनी आतां आमकां हे बी ऑर्डर अशी दिल्या की तुमी हांगा उठची म्हणून. आज 22 दीस जाले डे नायट आमी हांगा बसतात. सरकाराक माती पडून गेल्ले ना. बायलांची उदरगत म्हणटा आनी बायलां बद्दल नारे लायता आनी व्हडले व्हडले जे भाशणां दिता सगळीं जाण दिता, सरकारय दिता, पब्लीक लोकूय दिता. पूण ती मात्र चिंतपाक जाय न्ही बाबा, बायलां हांगासर 22 दीस डे नायट हांगा आपलें आपूण संरक्षण करून हांगा बसलेलीं आसा. मात तरी सरकारान हेजेर चिंतपाक जाय न्ही. आतां आमी म्हाका सांग सरकार कडेन न्याय मागपाक लागून हांगा येयल्ली आसा नाल्यार कोणा कडेन मागप? तो सरकारान दाखोवन तरी दिवपाक जाय न्ही. आपल्या हक्काला आमी कोणाच्या दारार वचून बसपाची? आतां आझाद मैदानार बसपाक जाय आजादी ना आमकां जाल्यार आमी खंय बसपाची? आतां तूं सांगता की तुमी उठात म्हणून. आयज आमी उठली जाल्यार आमकां न्याय कोण दितलो? हे आझाद मैदान आजादी लागूनच बसप न्ही. सरकाराक दिसता आमकां उठोवपाक जाय, सरकारान आमकां हें करपाक जाय, न्याय दिवपाक जाय न्ही, तरच आमी उठतली न्ही. आनी ह्योय जर आमच्या कडेन तो हक्क तो काडून घेवपाक शकता जाल्यार आमी कोणा कडेन वचपाची? ते सरकारान आमकां स्वता तिणें दाखोवन दिवचे आनी मागीर आमकां हांगच्यान उठोवची. इतलें हांव सरकार कडेन मागतां. आनी आमकां 24 वर्सां म्हाका स्वता 24 वर्सां जॉबाक जाली. आनी आतां आमी ज्या मनशा कडेन गेल्ली सॅक्रेटरी कडेन तो आमकां सांगता की तुमकां फ्रॅश घेतली म्हणून. आतां 24 वर्सां आमी जॉब करून आमचो कितें फायदो आसा फ्रॅश घेतली जाल्यार?
नेटो म्हणटा की तुमकां काँग्रेसीक तुमी सपोर्ट केलो म्हण. आरे त्या टायमार सगळ्यो पार्टी येयल्यो, आमी कितें बीजेपीच्या अगेन्स्ट इलेक्शनाक उबी रावंक नाशिल्ली. आमी जर इलेक्शनाक उबी रावली जाल्यार आमच्या कडल्यान ह्यो हक्क घेवपाक शकता न्ही. आमी खाली फक्त ते आमचे डिमांड घेवन गेल्ली आनी तेतूंत 1500 लोक आशिल्लो आनी ते 1500 लोकां भितर आमी आशिल्ली. आनी म्हाका दिसता तेंच्यांनी ते व्हिडियोज पळोवचे, कित्याक ते व्हिडियोज न्हू आमच्या पेक्षा जास्त आमची दुसरी वर्कर आहा तेंच्यांनी स्लोगन दिल्ले. मग तेंकां सगळ्यांक सोडलें आनी आमकां सरकारान 7 जाणांक टार्गेट कित्याक केली हेजेरय सरकारान विचार करचो असो म्हाका दिसता. तुम्ही आता तुमकां सांगले उठ म्हणून तरी उठची ना. ना ना, ही आमची आजार, ही आमच्या कडल्यान कोणूच काढून घेवपाक शकना. जो पर्यंत आमकां न्याय मेळना तो पर्यंत आमी हांगाच्यान हालचीच ना. कारण आमी कोणाचो फोन करूना की कोणाची चोरून खावना. आमी हांगा हक्क आमच्या हक्काची लढाई लढपाक येयल्या आनी ही लढाई आमच्या कडल्यान कोणूच काढून घेवपाक शकना. आनी आमच्या जो पर्यंत आमी हांगा आसा एअरपोर्टान तो पर्यंत आमी कशी उठची ना. आमकां जर उठोवपाक जाय जाल्यार सरकारान हेजेर विचार करचो पडटलो आनी आमकां जॉयनींग दिवची पडटली. खरंच आम्ही आमच्या उठतली. आता असं झालेलं असा तेजी महिने तुमकां टेम्पररी घेता, तुमचो बिहेवियर पळयता आनी आपूण कितें फुडलो डिसिजन घेतलो म्हणजे तुमकां दवरपाची काय ना ती डिसिजन आपूण घेतलो म्हणटा. 24 वर्सां सर्वीस करून आमच्या सर्विसीक लागून आमकां काडूंक ना न्ही. आमकां काडल्या फक्त स्ट्रायक केल्लो म्हण, आमच्या सर्विसीचेर फॉल्ट मेळून आमकां काडूंक ना. आमच्या जर सर्विसीचेर फॉल्ट मेळून काडलेली जाल्यार आमी हांगासर बच्ची नासली. हांगासर आमची फॉल्ट नासताना आमकां हांगासर टर्मिनेट केल्या म्हणून आमी हांगासर बसल्या जाल्यार आमकां चीफ सॅक्रेटरी सांगता 6 महिने आपूण तुमकां टेम्पररी अपॉयंटमेंट दिता, तुमचो बिहेवियर पळयता, जर तुमी सारकी बिहेव करता जाल्यार तुमकां दवरतलो नाल्यार परत काडटलो. हे उलोवप कितें गोवर्मेंटाचें तेंच आमकां कळना. आनी डायरेक्टली सांगता आमकां तुमकां स्पॉन्सर करता, आपणें पळयलां तुमकां स्पॉन्सर करता. कोण आमकां स्पॉन्सर करता? आजून पर्यंत आमी हांगासर बसले आमकां एक उदकाची बॉटल खंयच्यान पावना ना, आमकां जेवण पावना ना, कांयच पावना. कोणूच आमकां कांयच स्पॉन्सर करना. आमी आजून पर्यंत आमच्या पॉकेटांतले पयशे खर्च करून हांगासर बसल्या. मॅडम, तुमच्या सपोर्टान ते बाकीचे जे हजार आपले ते कित्याक येयना तुमच्या सपोर्टान? ते येयना म्हटल्यार तेंकां डायरेक्ट तेंच्यांनी नोट काडला जर तुमच्या भितरलो कोणूच एक तेंकां सपोर्ट करपाक वचशात जाल्यार तुमकां हे करतले. आमी नोटाचेर तिणी मेन्शन केलां आमच्या डायरेक्टरान की तुमकां आपूण टर्मिनेट करतली, टर्मिनेट करतली तुमचेर FIR लॉन्च करतली आनी तुमकां हे करतली म्हणून सोमती तुमचे पोस्ट फील करतली म्हणून नोटाची कॉपी डायरेक्टरान नोट काढला. सगळ्यांनी तेंकां कित्याक सांगपाक जाय? तेंकां सांगपाचें अशें आतां तुमकां आपयलां आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान कोणाक कळपाक जाय तेंकां